तुमच्या भुरग्याक तुम्ही कितें नांव दितात नांव जर नियोन दिसते तुम्ही ज्या आता परीक्षा या भुरग्यांक कितें मागतात पयशान मागतात तुम्ही तुमच्या भुरग्या पयशान मागतात तुमचं काही दोन वाचन मत करून तसेच द्यायचे आज्ञा पडो जेजू क्रिस्तान केल्या प्रमाणे देवासन केल्याचं मोग करून ती येतात जबाबदारी बरी समजतात पदर तुझं भुरग्याक पदर मोठा नाही तुझं या भुरग्याक ताजे भाव बापायला ते काय ते पण आधार दिवन कोण तयार आसा तुम्ही तुमच्या भुरग्या पयशान मागतात तर तुमचं काही जर वाचनात लंगमट करून ज्या आज्ञा प्रकार जेजू ख्रिस्त केल्या प्रमाणे द्यायचं केल्याचं मोग करून देतात ती जबाबदारी बरी समजतात सगळ्या परिस्थितीच्या भावाच्या सगळ्याची हापूस आम्ही मांडल्या तुमची जबाब सूर्याकडे मागता आयटम का तुम्ही तुझ्या मरण आणि पुन्हा जिवनाच्या दिव्य कोडजाळान ह्या भुरग्यांक पवित्राना वरवीं नवो जल्म दी आनी पवित्र सभेन तांकां मेळोवंक दया कर म्हूण मागता पवित्राना आनी तिरावणे वरवीं तांणी विश्वासीपणान तुजो पाटलाव करूं आनी सुवार्थाची साक्षी जावं आदार दी म्हूण मागता या भुरग्याची हांव बापाय मदत भोंवता ती मंडळी देव जावची कर म्हणणं तुजे कडेन मागता ताज्या कुटुंब सदांच तुज्या मोगाक सांबाळ म्हणणं पयस कृपा सुमेश दिवी कर म्हणणं भगवे बरे देवाच्या माये आमा पसंत भगवे तुझे भगवे स्टानिस्लाव बाप्तिस्ता भगवे पेट्राक पावला भगवे अंतोनी भगवे क्लारेसा सगळ्या भगवंतांना देवा आपल्या प्रत्येकाची पदवी म्हणून मनशा काळात तुझ्या राजाच्या पयतले उजाड्या तुमच्या पुत्राचे संस्कारान जमलं आणि तुझे रात्री मागता ह्या भुरग्या मूळ पत्करते सगळे तुझे वैभवचे मंदिर करत तुमचा सदनाच्या पेलांका मागता आपल्या संस्कृतीचा बळवट केला तो जे कारण गोष्टीच्या प्रश्नाच्या प्रश्नात मगाळ बाबरीनं देव उत्कारा पळयतात या भुरग्याक नवो जीव दिवचो म्हणून म्हाका ह्या उदाहरण दिता बाबा ह्या उदकाची जतक ह्या पळयतात सगळे तुजे तुजे कडेन मागता मरण सगळ्यांचे नव्या जिवितांत क्रिस्तांच्या समयावर मगाळ बाबरीनं तुम्ही या भुरग्या पळयतान देव कांगाचो घडला उदकाने पळयतात मोठाचे नवे पटकन सांबाळून दिसांनी वाडोवंक बांदूंक जाय भावासारका वागोवंक जाय तुमच्या भावासाला जबाबदारी देव तुम्ही तयार करता पळयता सडा पळयता देवाची पसंत भुरग्यांक घेवन मातकाचे गुलाम जायना तुमच्या मोठेपणाच्या गुलामाक हात हातपेटे मूल लावच्या चैतन्यात तुम्ही हात तुमच्या रस्त्याला तुम्ही सन्मानतात जेजू ख्रिस्त जन्म वगैरे स्मरण करते सकाळी मुलांना महिलांना पुन्हा केलेला बापाच्या उद्या बसला या समयात तुम्ही सन्मानतात पवित्र पैसे बघून त्यांच्या बद्दल भक्तांनी कुणी पुन्हा जेवण पण ससने जीवित तुम्ही सन्मानतात क्रिस्तांच्या समयामध्ये आतांसाठी सगळ्या उसाल्याच्या परिसराच्या भावांतल्यान या भुरग्यांनी पवित्र स्नान घेवन तुमकां खुशी आसा बापाचे पुताचे
बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव. देवान आमच्या समेस्या बापान तुमचा पातकडचं थोडे नमस्कार पवित्र आपल्या पवित्रमध्ये तुमचा स्वागत केला. हे दुकाने या गावात आणि राईन आणि सस्त्याच्या तुमचा सोडवण्याच्या त्याला मागता. तुमच्या क्रिस्ती वडविकेची आणि सदांचं जळतं सांभाळून तुमका नेमल्यानंतर या तुमच्या पुढ्या ख्रिस्तान उजवाड दिला. सोमयाच्या विचाराचा सगळा मिळाला सगळा बेटच्या उजवाडाच्या बुद्धी सदांचं बहुत देवी पेटलेले सांभाळून आले. सोन्याचे जो घरात काम दिले मनात जीव दिले तसे तुका देवाच्या महिमेक आणि वैभव आपल्या उत्तर ऐकून घेऊन आणि बाबात उसारून Crista's जय जय सर्वेश्वरा. मोगाळवा बहिणीनं या बुद्ध्या पोलिसांना जन्मेला देवाच्या बुद्धी म्हणतात. सर्वांच्या देवाच्या बुद्धी आम्ही सर्व आता सांगत मिळून शम्यांची केल्या मागण्या सांगत म्हणूया आमच्या बुद्ध्याच्या आवयांचे आशीर्वाद सर्वप्रजा देवांच्या जन्मदानच्या पुत्राने ख्रिस्त्याच्या बुद्ध्याचे सस्ते बरोबर होतो पण जर त्यांच्या सांगतात या बुद्ध्याच्या आवयांचे तो आशीर्वाद दिलो. या बुद्ध्याच्या त्याने आमचं देवाच्या करायचा तसेच ती त्याच्या बराबर देवा भीम असो त्यांच्या संस्कार ख्रिस्ता आमच्या सुन्यावर मी बुद्ध्याच्या बापांचे आशीर्वाद सर पदवेदार देव सैन्याच्या सैन्याच्या विविध स्वतःचा या बुद्ध्याच्या बापांचे आपला आशीर्वाद दिलो. तो आपल्या पतीने सांगता शिकवण्या देखील आपण पहिलं बहुत उत्तम साक्षी जाऊ ख्रिस्ता आमच्या सुन्यावरती सर मध्ये जा देव उत्कार बोलतात ज्ञानच्या दिवसा तुमचा नवं जन्म दिला व या गावाचे जे उदाहरण आपला आशीर्वाद दिलो सदांचं सर तरी आपल्या पतीचे दिव्यासाठी जाऊच्यात आम्ही हजरातले आपले आशीर्वाद पाठव. सर्वेश्वर तुमचे सगळ्यात पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र तुमचे आपला आशीर्वाद दिलो. सोम्यानी वासुया
नमन तुका ये बागी आवय पोणा आवयक मेळटा तसलो बाग तो दुसरो ना ये दोळकोणूच ह्या संवसारांत आयलो ना शिवाय मायच्या गर्भात हांव जल्मा नासतना. वय म्हाका आज पयले पोटी इवा आनी दिव्या आवय जाल्यांत तशेंच जॉयल आनी नॉयल डॅड टू बी आलो आज डॅड जाला. पयले पोटी ती पवित्र साबेसो सांदो जाल्ली दोना बाळां आज ह्या माटवाक येवन पावल्यांत. तर आनी कितेंच गळय करनासतना हांव तुमकां सुमेस्तांक मोगाचो येवकार मागता. अ हार्टी वेलकम टू ऑल ऑफ यू हू हॅव गॅदर्ड हियर टू सेलिब्रेट दीस ब्युटिफूल इव्हेंट. जोरान ताळयो दिवन मोगान वचचो आमकांच आमी स्वागत करया. ताळयो आयकनात म्हाका. येस, सोमेस्तांक स्वागत. वेदी रिती आसा. पयले हांव आज माय जाल्ली ते गा माय आसात तांकां ह्या वेदीचेर आपयता. ती जावन आसात मानेस्तीन हेलेन लोबो, मानेस्तीन जेसिंता आरान्ना, तशेंच मानेस्तीन जेसिंता जॅनेट मास्करेनस आनी ते गायनी मुखार येवचे आनी ही वेदीची सबाय सोडोवची. डीजे मानीश आसा. तुमच्यो जोरान ताळयो दिवन तांकां आमी ह्या वेदीक स्वागत करया. Dorme fininho do meu coração, pega a mamadeira e vem entrar pro meu cordão. Eu tenho uma irmã que é fenomenal. हांगा तुमी पयले पोटी माय जावची गी. तुमी पयले पोटी माय जावची. कशें भोगलें तुमी पयले पोटी माय जाताना? बरें वागलें. तुमी आसल्यात गी थंय पयले पोटी माय जाताना तुमी आसल्यात गी पळोवंक? वय कशें जालें पयले? बरें जालें. तिका बारीक खुशी जाली काय. त्यात खुशयेन आमी जॉयल आनी इवा हांकां ह्या वेदीक आपया. जोरान ताळयो दिवन तांकां ह्या वेदीक स्वागत करया. जॉयल, इवा आनी तांचे बेबी. येस. आनी आतां उरला नॉयल, दिव्या आनी तांचो बाबा. मुखार येया ही वेदीची सबाई सडया. ताळयो मोगाच्यो न्हू. जोरान ताळयो दिवन तांकां आमी उल्हास पाटयांगी. पयले पोटी तांची बाळां पोय सभेचो सांदो जाल्यान हांव आतां उलयता आमच्या वड्याचे गुडकान मानेस्तीन अनिता आनी मुखार येवचे आनी मागण्या वेदी चलोवन वचची. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. मोगाच्यानो आज आमच्या धाकटुल्या भुरग्यांनी पवित्र स्नान घेतला आणि ती देवाची भुरगीं जाल्यांत. ह्या भुरग्यांच्या जल्मा वरवीं आनी आज तांकां मेळिल्ल्या पवित्र स्नाना वरवीं तांची आवय बापूय आनी आमकां विशेष संतोश जाला. पवित्र स्नान घेतलेल्या भुरग्यांक पाळण्यात दवरचे आमचे मदें चालू आसची एक रिवाज. आज पवित्र स्नान मेळिल्ल्या आनी पाळण्यात दवरच्या ह्या कार्याक तुमकां समेस्तांक ह्या कुटुंबाचे नावे स्वागत मागता. म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांव दिनवासा, भक्तीन गितां गावन संतोषाची, सौम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक म्हज्या सुख संतोषा, सौम्या तुजो सांगात सोता. हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखान, सौम्या तुजो आदार मागता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांव दिनवासा, भक्तीन गितां गावन संतोषाची, सौम्या तुका हांव वर्णिता. सुमयेच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली.
नमान मरिये कृपेन मरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळाच्या कुशीचे जिजो आपले समयाची साकर नमान मरिये कृपेन मरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळाच्या कुशीचे जिजो आणि देवाचो पुत्र मनीस जालो नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळाच्या कुशीचे जिजो भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर प्रार्थुया ये समया बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुत्रा क्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्टांनी करसो वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावसे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करान वत मागता त्याच क्रिस्त आमच्या समया मारी पात आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक देवा केला पडवे आमच्या रकण्या सर्गींची सैन म्हाका दिलांच्या ताबेन म्हजें मोत जोडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन एक आमच्या बापा एक नमान मरी एक आनंद बापा ह्या कुटुंबान देवा दिन जाल्ल्या सांद्या पासत मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं नमान मरिये कृपेन मरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळाच्या कुशीचे जिजो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सस्नाचो विशय दी तांकां ये समया निरंतर प्रकाशांचेर पंखून दी समाधानान ते विशय घेवन दी आमेन आतां आमी देवाचें उतार आयकुया सांत जुवांवचें जनान प्रस्तुतपणाचे दीस परतास एलिझाबेथेन एका चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो सरस्परां तिजे थंय वर्ती दाया दाखयली म्हणली खबर तिच्या सेस समाऱ्यांक आनी सैऱ्या धैर्यांक मेळ्ळी आनी ती येवन ती संतोशान वांटेली जाली उपरांत 8व्या दिसा ती बाळकासुनात करूं आयली आनी ताका जाकारी म्हूण ताच्या बापायचें नांवच दिवचें आसलें पूण ताची आवय तें नांव नाका ताका जुवांव म्हूण नांव दवरूंक जाय म्हणाली पूण त्या नांवाचो तुज्या दायजे मदें कोणूच ना म्हणाली ती तेच्या लागीं तेदवा भुरग्यान कितें नांव दिवचें म्हूण ताजी खुशी ते बापाय लागीं आत भाशेन ताणें विचारलें तवळ जाकारीन एक पाळी विचारली आनी ताचें नांव जुवांव म्हूण बरयलें तें पळोवन समेस आजाप जालें आनी तेच घडये ताजें तोंड उगाडलें आनी ताची जीब सुटली आनी देवा उगलप दिवन तो उलोवंक लागलो तांच्या शेजारची समेस्त भियेलीं हे संगतीची खबर जुदेयाच्या सगळ्या दोंगराळ प्रदेशांक गाजली आनी त्यो आयकल्ले सगळ्यां ह्या विशयां चिंतूंक लागलीं आनी म्हणालीं ओ भुरगो फुडें कितें जावंक पावत आनी निजायकी सरस्परसात ताजे सवय आसलो देवाचें उतरें आतां आमची प्रार्थना देवा बापाक भेटोवन दिवया तुमची जबाब बापा आयक आमचें मागणें मोगाळा बापा आयच्या दिसा पवित्र स्नान घेतिल्ल्या तुज्या मोगाच्या भुरग्यांक तुज्या गोपान सांबाळ शेगुणांनी आनी तांकां नेटय आनी ती वाडून येता आसतना तुज्या पुताक जेजूक लागशिल्ल्यान वळखोंक तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव प्रितीवंत बापा जशें तुजो पूत मोरये आनी जुजेच्या भक्तिवंत सावळेंत वाडोवन व्हड जालो तशेंच पवित्र स्थान घेतिल्लें ही बाळशी ताचे आवय बापयचे जतनेकाल वाडोवंक म्हूण मागता हांव दयाळा बापा तांच्या पोदर मोदनींचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांचे शिकोवण्यांनी देखी वरवीं एक आदर्श क्रिस्तांव जावंक म्हूण मागता हांव काकुलदारा बापा स भुरग्यांनी तांच्या आवय बापाय विदेश जावन तुज्या पुता जेजू परी
कुडींत आनी जनावरां वाडोवंक तूं तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक. सर्गींच्या बापा आमच्या सग कुटुंबांनी शांती समाधान रास करूं आनी मोगाचें वातावरण सदां आसूं म्हूण तुमचे लागीं मागता. पवित्र स्नाना वरवीं देवाक बापा म्हूण उलो करचें भाग आज आमच्या बाळकांक फावो जाला. ताचे संगता आमी मेळया आनी समयान शिकयलें प्रार्थन आमच्या बापा मागणें म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सोम्याक दिन वाचुया तो बरो, सोम्याक दिन वाचुया तो बरो, सोम्याक दिन वाचुया तो बरो, मोगा परिमिता सो करो. दिन वाचुया सोम्याक सर्वय काळी, वाकण गावया ताका सांसाकाळी, ताणे सर्गांनी प्रीतम रचलेली, ताका जावं महिमा सदांकाळी. सोम्याक दिन वाचुया तो बरो, सोम्याक दिन वाचुया तो बरो, सोम्याक दिन वाचुया तो बरो, मोगा परिमिता सो करो. मोगाळ पुत्रा सोबे आमकां मोरी आशिर्वाद दिवा आमकां. सचे गुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. आनी मुखलें कार्य बेसांवाचें उलो दिता. सर पयलें माय हांणी तांच्या बाळांक बेसांवून दिवचें. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. देवपुत्र आनी देव पवित्रात्म ह्या भुरग्यांचेर आनी भुरग्यांच्या आवय बापायचेर आशिर्वाद घालून दे म्हूण मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भुरग्यांचे इगर्जी भितर रिगतना पदरापान भुरग्यांचें नांव कितें म्हूण विचारलें. थोड्यांक कळीत आसतलें आनी थोड्यांक कळीत आसचें ना. हांगा फाटल्यान एक सुबीत रिब्बन बांदून तें नांव कवर केलां. तर आतां हांव उलो दिता. जॉयल अँड इवा तशेंच नॉयल आनी दिव्या मुखार सरचे, तें रिब्बन काडन हांचें नांव उगडापें करचें. ताळयो मोगाच्यो न्हू, ताळयो आयकनात म्हाका. थँक्यू. नांव दिसता गी, नांव दिसता गी, दिसता न्ही. पयलें वयर वयर खंयचें नांव आसा? नियॉन जेस. एक फावटी व्हडल्यान आपय हांगे उठोवचें नाका गे म्हण. हां दिव्या म्हणटाले उठोवच्या पयलें फंक्शन मुग्दोवन दी म्हण. नियॉन जेस म्हण व्हडल्यान सांग हांगे. 1 2 3 म्हणटा. 1 2 3. येस. आतां बायेचें नांव जोविया. 1 2 3 म्हणटा व्हडल्यान. नियॉन जेस पावता. आतां जोविया व्हडल्यान आयकाचें म्हाका. 1 2 3. येस. देव बरें करूं. आनी आतां मुखलें कार्य पाळण्यांत दवरचें. पाळण्यांत दवरच्या पयलें एक उतार सांगतात. कोणाक कळीत आसा गी तें? कोणाक कळीत आसा गी?
कोणाक कळीत ना गे ओढणी आमी कार्य मुंदस या हांव आतां उलो दिता मनेस्तीन जसिंता आराना आनी भुरग्याक काणकोणच्याक विनंती करता येस मुखार येवन एक पटी मायकार सांगेत गी शिरल्याच्या रुपान कावळ्याच्या आवकान बांबयेंत न्हिदे पुता म्हणून आमी म्हणतो तिका 2 ताळयो दियांगी बारी संपी उतरां मनेस्तीन हेलेन लोबो हिंच्या हातांत तुमी दिवचे ताळयो मोगाच्यो न्हू तुमी दोगांयन ह्या पळण्या कडशीन येवचे तशेंच आवय बापायन तुमी येवचे हांगा दोगांयनी सांगाता मेळोन त्या बाळाक पळण्यांत दवरचे ताळयो मोगाच्यो न्हू जॉयल आनी इवा तुमकां एक जॉयल आनी इवा तुमकां एक क्वेश्चन आसा इवा बायक वॉट वॉज युअर फर्स्ट फीलिंग वेन यू हॅड हेल्ड हर I was very happy. हॅपी मोतीन काल आयिल्लें फस्ट चिंताप काल आयिल्लें Jovial. जोविया म्हणून तायिल्लें येस तिका नांवूंत आयिल्लें कॉंग्रॅच्युलेशन्स जॉयल अँड इवा आतां उलो दिता नॉयल मनेस्तीन जॅनेट हिच्या हातांत दिवचे मनेस्तीन हेलेन बायेक एक वर्तें बागने गी तिणें ट्विन्साक जल्म दिल्ले आनी आज तिका 2 बाळांक पळण्यान दवरूंक एकाच दिसा फावो जाला देवाक आमी अर्गां दिता जोरान ताळयो मनेस्तीन हेलेन हिका उलो दिता मनेस्तीन जेनेट तुमी हेलेन बाय हेंच्या हातांत हे बळशाक दिवच्या ताळयो मोगाच्यो न्हू दोनी माय मुखार वेचे आनी त्या बाळाक पळण्यांत दवरचे आवय बापाय दोगांयनी त्या कुशीन रावच्याक विनंती करता भुरगीं आसात ती भुरगीं मुखार या 2 पळणे आसात आमकां मस्त भुरगीं जाय आसा भुरगीं मुखार येवचे सो मेस्तांनी एक घडीभर उबे रावचे आमी पवित्र आत्म्याचें गीत गावया पवित्र आत्म्या ये देवून आनी फांकय सर्गीतावन उजवाडाचें तुजें कीण ये तूं बापा दुबळ्यांच्या ये तूं दाता देण्याच्या ये तूं दिव्या काळजाच्या बुजवणदारा बोरया आत्म्यांक दुलोप तूं सैर्या स्वादीक कर ह्या विशेव तूं वावुरतेल्यांक सावळी बोतान सुकतेल्यांक बुजवण करी रडतेल्यांक ये उजवाडा सर संपूर्ण बोर हे आत्मे परिपूर्ण तुका पातये तेल्यांचे नामून शांतय काय इल्लें वायटाक पडनासलें नासल्यार तुजो तिरादार दूतू सकड मेळिल्लें बिजय सकड सुकल्लें तांबय सकड गायिल्लें बागय सकड गट जाल्लें शेक सकड तण जाल्लें वाटेक परती आड गेल्लें लाभय तुज्या भावार्थ्यांक
तुजे राशीन पातेल्यांक पोवी तुजी साथ देणी लाभशे गुणाचे पून लाभय आमकां बोरें मोन पावय सुखाक ससनाच्या आमेन. सुमेस्तांनी बसका स्वीकार करची. कोणाकी गाणा गावंक येता गे हांगा? कोणी गाणा गावची? भुरग्यांक तुमकां सुमेस्तांक थँक्यू सो मच. कोणी गाणा गावची आसात गी? हांव एक ल्हानशें हांव तूं गाणा शिकयतां भुरग्यांक न्हिदोवची. तुमी म्हजे फाटल्यान रिपीट करचें आसात गे? देयकन मुखार येवचें. देव बरें कर. तुमचें नांव? आमचे लागीं सांगता मानेस्तीन हिल्डा डिसोजा आसा. हांकां जोरान ताळयो दिवया आमी. कुरू कुरू काना शेल्यो गेल्यो राणा मोरयेच्या नंदाना बाळ न्हिदला आबान पाळणे आडले आबान व्हडा मोगान सुरंगार आयले मामान सोबीत रंगान मामान आडले तवशे कंच्या कांद्यार घेवचे आंगडी वेलार विकाना घारा दोरल्यार पिकाना कुरू कुरू काना शेळयो गेल्यो राणा. जोरान ताळयो मोगाच्यो न्हू. मानेस्तीन हिल्डा तुमकां हांव सुमेसाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आलो लो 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 बाळ न्हिदलो न्हिदलेल्या बाळा तुका कोणे जागयलो कुरू कुरू काना शिळयो गेल्यो राणा मोरयेच्या नंदना बाळ तुका केळोया आबान दिल्लें पाळ्ळें व्हडा मोगान श्रृंगारिला मामान सोबीत रंगान ताचे वैरशे आत्मेत भक्तीचे देवान तुका केला भंडार देण्याचे आलो लो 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 बाळो न्हिदलो न्हिदलेल्या बाळा तुका कोण जागयलो शिरलीच्या रूपान कासवा अवकान सर्वांक बरें मागून न्हिदे बाळा बांबयेंत आलो लो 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 बाळ न्हिदलो न्हिदलेल्या बाळा तुका कोणे जागयलो कुरू कुरू काना शेळयो गेल्यो राणा मोरयेच्या नंदना बाळ तुका केळोया मोरयेच्या नंदना बाळ तुका केळोया. तुमचें नांव? लोलिता. गाणा गायल्या मानेस्तीन लोलिता हांकां हांवें देव बरें कर म्हणटा. जोरान ताळयो मोगाच्यो न्हू. जॉयल आनी इवा तशेंच नॉयल आनी दिव्या हांणी मॉम टू बी डॅड टू बी केक कट केल्ली मू कट केली न्ही केली न्ही. आज दुसरीच केक आसा. डॅड जाल्यात मॉम जाल्यात मुखार सरा तुमच्या कुटुंबा सोबे सुबीत सजयल्ली केक कातरून हे सेलेब्रेशन आमी दोट्टें करया. 3, 2, 1 सांगया गे आमी सगळ्या मेळून सांगया. 3, 2, 1. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration
when I tell everyone that you're in love with me. संतोष आम्हा समेस्तांक वांटूंक मुखार येतात. सोजा केट्रेस, ओवर टू यू. This is your celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. There's a party going on right here, a celebration to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate your party with you. Come on now. Celebration. Let's all celebrate and have a good time. Celebration. We gon' celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world, come on! It's a celebration. बरें मागोवंक आम्हा समेस्तांक मौन आसा. पूण ह्या कुटुंबान एका जोगत्या व्यक्तीक विंचला. ती सुमार 40 वर्सां टिचर जावन बेंगलोर वावर करनासली आनी ह्या दोनी बाळांची माय ती जावन आसा. तर हांव उलो दितां मानेस्तीन सेवरीन डिसिल्वा हांणी मुखार येवचें आनी बरें मागचें. देव बरें करूं. आशीष म्हजी परिचय तुवें करून दिल्ल्या खातीर. मोगाचें न्हू. देव बरो दीस दिव समेस्तांक. पवित्र बायबलांत कीर्तन 127 अवसर 3ऱ्या वळेंत देव सांगता, भुरगीं जावन आसात सरेस्पराचें देणें, कुशीचें फळ ताचें दान. मोगाच्या जोएल आनी इवा, नोएल आनी दिव्या हांचे सांगाता नियोन आनी जोविया. तुमकां समेस्ता तर्फेन उल्हास म्हणटा, परबी पाठयता. कितें आतां तुमी नियोन आनी जोविया म्हणून नांव विंचलां, असो अर्थ इल्लो म्हणे गोत्त आसा गे. सांगयेत गी. नियोन म्हळ्यार कितें? एवरीथींग इज न्यू. करेक्ट. आमी नियोन म्हळ्यार सगळें नवें. हाकाय आमी 2 कोरिंथकारां बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता. 5व्या अध्यायांत 7व्या वळींत कितें सांगता गे म्हळ्यार, जेजू क्रिस्तांतय कोण जियेता गे तो नवो जाता. हे भुरगें नियोनाचें नांव नवें. न्यू. तशें पोरणें गेलें, नवें आयलें. वय नियोन तुका आमी उल्हास म्हणटा, येवकार मागता ह्या संवसाराक. तशेंच जोविया. तुवें सांगलें व्हडलोसो जोविया. ताच्या नांवाचे अर्थ कितें गे म्हळ्यार हॅपिनेस. वय. आनी एक नियोन म्हळ्यार ग्रीक वर्ड तो. जोविया म्हळ्यार लॅटीन वर्ड. दैवीक आशिर्वाद. तशेंच जॉयफूल, संतोष. आज आद्वेंताचो आमी 3री वात आमी पेटयल्या. कळली गोत्त आसा गे संतोषाची. आज जोविया ह्या संतोषाच्या दिसा ताका आज तेंपलांत भेटयला. आमी ताका उल्हास पटयता. आनी जोविया रेस्पेरादीस आमी देव मंदिरांत तुमी दोगांनी जेजू क्रिस्त साक्षीदार जावन तुमी दिल्ली भास पाळण
आज जुव्या आनी नियोन म्हणलें देवाच्या मोगाच्या संकेत जावन तुमकां जल्मल्यांत आनी तुमकां आवय बापूय जावचें भाग फावो केलां. नियोन दुबयंत आनी जुव्या कुवेटान जल्मलें तरी तापल्या माय गांवांत पवित्र आत्म्याच्या मंदिरांत आपल्या आब मावशी बाप्पू मावशी आकय माम मामी सैरी दैरी इश्ट मंत्रां सांगाता तेंपलान भेटयचे आनी मायगांवांत पळण्यान दवरचे म्हणली तुमची आशा आज सुपळ जाल्या. देवा करगा. तशेंच आज मोदोरनी नात म्हूण चिंता वेगीच तुमकां मोदोरनी येवं दी म्हूण मागता. दोगांकी मोदोरनी नात म्हूण चिंता देखून तुमकां देवान विसरून काडला आनी तुमची जबाबदारी ह्या भुरग्यांतय आसा. तुमकां आमी अभिनंदन म्हणटा आनी उल्हास पाठयता. पळणे जावन आसा विशय वसो जागो भुरग्याच्या विशय वसो जागो हांगा आवयचो हात एका पंथाक ना जाल्यार भुरगें रडटा. तशेंच बापायचो आदार आसल्यार भुरगें देव पिरांतीन वाडटा आनी धैर्यान मुखार येता. नोयेल आनी दिव्या जॉयल आनी इवा मोरयेन जेजूक तेंपलांत भेटयल्ले परी भेटोवन नियोन आनी जेवया म्हणल्या सोबीत नांव घेवन आज ती पवित्र सभेची सादे जाल्यांत. ल्हानशी म्हज्या जन्माची तुमकां उतरां. तुमकां मस्त काम आसूंक पुरो. तुमच्या कामा मदें भुरग्याक बऱ्या शेगुणांनी वाडोवन मोगान पळोवन बरें शिकाप दिवन तुमच्या बावार्थांत वागोवचें तुमचें कर्तव्य जावन आसा. अशें परत तुमकां हांव उल्हास पाठयतां आनी एक ल्हान किर्तन नूरा हादिमूर अवसरांत नव्या वळेंत देव सांगता वान्स दी स्त्रियेक ह्या भुरग्या बाळा वान्स दी स्त्रियेक भुरग्या बाळाची संतोश भरीत आवय करून तिका तिच्या घरांत वस्ती करूंक दिता म्हणून आमी हें उतर आमच्या काळजांत मानून घेवया आनी क्रिस्ती मावल्यांत आमी तशेंच जेजूच्या मोगान बाळांक आमी वागोवया आनी आमी तांकां सगळ्यांनी उल्हास म्हणया. ह्या उतरांनी म्हजे 2 शब्द आखेर करता. देव बरें करूं. तुरान तळयो मोगाचनो बारी सोंप्या उतरांनी बरें मागून मार्गदर्शन दिल्ल्या मानेस्तीन सेवरीन डिसिल्वा हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. इल्लो वेळ पाशार करूंक आमी थोडे गेम्स केल्यात. पयलो गेम भुरग्यांनी भुरग्यांनी मुखार येवचें ओडो लायिल्ले बरीत परत एक पाटी मुखार येवचें. आय वॉन्ट ऑल द किड्स टू बी बॅक ऑन स्टेज हियर. आनी कोणी आसात गी भुरगीं? येस या दावी. तुमी आज पळण्यान दवरच्या फंक्शनाक आयल्यात न्ही. बाळांनी खंयचे वस्तूर घाला? बेबी बाबून खंयचे वस्तूर घाला? वायट सुबीत वायट वस्तूर घाला न्ही. आतां हो गेम काले म्हळ्यार कोणाच्या आंगार कोणे वायट वस्तूर घाला तांकां प्रायज. हाका जड्ज इवा आनी दिव्या तुमी मुखार येवचें आनी हें जड्ज करचें. कोणे मस्त वायट घाला? दिव्या बिजी आसा. दिव्या बिजी आसा. जॉयल आसा. येस. हो इवाक एकल्याक सोडून गेल्यात कोणी ना तांकां. येस तुमी मुखार येवचें आनी जड्ज करचें. येस. कोणे हायेस्ट वायट आसा? येस. आनी येस तुमचें नांव बाये? ॲशल. येस थँक्यू तुमकां सगळ्यांक थँक्यू. हें प्रायज ॲशलाक येता. जोरान ताळयो दिया मोगाचो न्हू. येस थँक्यू ऑल ऑफ यू. पाटी जोव्या
कितल्या वरार खंयच्या तारखेर जल्माले म्हण गोतागे जोवया खंयच्या तारखेर 2 ऑक्टोबर राखण बडव्याच्या फेस्ता दिसा जल्माले. आतां क्वेश्चन कितल्या वरार जल्माले म्हण कोण म्हाका पयलें जाप दिता तांकां इनाम फावो जाता. हांव ते घेता मुखार. राती 11 वरार खंय इल्लें कन्फ्युजन आसा म्हाका. या म्हाका रातींगी दिसागी म्हण गोतूनातले टायम मात दिलो ताणी. येस राती 11 वरार एक आन्सर मेळ्ळा. येणे 9 वरार 8 वरार 10 वरार 9:45 8:30 12 वरार राती दीस आमी चॉयस कर अंकलान बरें हें केलें. येस आनी 1 वरार ओके राती 1 वरार 10:15 येणे या क्वेश्चन कुवेटची 11 वरां हांगाची 1.5 वरां. म्हाका करेक्ट तांणी टायम दिलो कुवेटचो टायम तर कुवेटचो टायम कन्सिडर करचें हांवें. 7:30 9:45 आनी की आन्सर मेळ्ळो ना म्हाका 11:30 6:30 मॉर्निंग 5:30 4 वरां. तुमकां खबर मेळ्ळो टायम सांगा नाकात म्हाका. म्हाका बेबी जल्मल्ले टायम जाय आसलो हांगा सकाळींचे सगळ्यांक सकाळीं खबर मेळ्ळी आसतली. येस कोणी आसा 1:20 4 ओके 11:35 10:30 येस म्हाका आन्सर करेक्ट आन्सर मेळ्ळा हांगा. तुमचें नांव फियोना. हे प्रायज मानेस्तीन फियोना हिका फावो जाता. जोरान ताळयो दिया मोगाचें न्हू. नेक्स्ट गेम निऑन जेस्सा वयर डेट गोत्तागे डेट 16 ऑक्टोबर. आतां गेम तुमच्या हातांत एक नोट काण घेया. तुमच्या नोटांत निऑन जेस जल्मालो 12:21 खंय कोणाच्या नोटांत 12 आसा 12 नंबर म्हूण बरयल्लें आसा तांकां इनाम फावो जातलें. खंयचेय नोट जातात. करन्सी नोट इंडियन करन्सी नोट खंयचेय जातात. येस करन्सी नोट कोण फस्ट हँड दिता तांकां येस 12 म्हूण बरय सांगाता आसा जे 1 and 2 येस. तुमचें नांव आयवन. तांकां फावो जालें. फस्ट कोण आयली तांकां येस तुमकां कॉंग्रॅच्युलेशन्स दर्जे देव बरें करूं. येस मानेस्त आयवन हांकां हे इनाम फावो जाता. जोरान ताळयो दिया मोगाचें न्हू. ताळयो मोगाचें न्हू जोरान ताळयो. चल ताळयो मोगाचें न्हू. ऐका ना ही 2 बेबी जल्माताना ताच्या पयलें आनी मागीर 2 प्रमुख व्यक्तीन ह्या कुटुंबाक हांकां ह्या दोनी जोड्याक सांगात दिला. ती जावन आसात मानेस्तीन हेलेन लोबो तशेंच मानेस्तीन जॅनेट मस्करिनस. आनी दोगांनी मुखार येवचें आनी हांणी दिवची एक ल्हानशी मोगाची काणीक तुमी स्विकार करची. ताळयो मोगाचें न्हू. आतां कार्याच्या आखरेचे घडयेक आमी येवन पावल्या. ते जावन आसा देव बरें करूं म्हणची उतरां ओळू दिता. दिव्या ज्योती मुखार सरचें आनी आमी सोमेस्तांक देव बरें करूं म्हणच्या उतरां. देव बरो दीस दिवंका सोमेस्तांक. हांव दिव्या नॉयल जॉयल आनी इवे तरबेन हांव देव बरें करून मुखार सरल्या. हो दीस
आमकां फावो केल्ल्याक धन्य देवाक हांव अर्गां दिता. आयचो दीस आमच्या जिविताक फावो केल्ल्या खातीर आमच्या भुरग्याची हॉल केल्ल्या फादर विन्सेंट डिसोजा काल जाता हांव देव बरें करून मोगता. हांव देव बरें करून म्हणटा म्हज्या मम्मीचो आनी नॉयल आसा मम्मीचो आनी इवाच्या मम्माचो आनी डॅडाचो आनी बाबाचो आनी म्हज्या बाबाचो आनी वनियेचो आनी म्हज्या बाबाचो आनी हांव सस्नोचो विशीं मागता म्हजो पाप्पाचो. आनी हांव धन्यवाद पटयता वाड्याचो कुटुंबाचो आनी सर आमच्या संतोसाक भाग घेवन तुमकां हांव काल जाता उपकार बावरत्या. ह्या दिसा बरें करून आमकां MC केल्या अनीश एंड कॅटर्स डिसोजा कॅटरिंग, DJ मनीश फोटोग्राफी, नेल्सन आनी आज भलायकी मागल्या आनी ती तुमकां हांव देव बरें करून म्हणटा. ನಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ಹೋಗೊಟ್ಟು ಬಂದ ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಕೊನಾಗ ಮನಿ ಸೊಡ್ಲೆ ಜಲ ದೇವರು करून सगळ्यांकी देव बरें करून थँक्यू वन एंड ऑल. आमी बायलागावर आसतना हांगा प्रिपरेशना मस्त हेल्प केल्या. पेट्रिशा बाय तुका मस्त देव बरें करून म्हणटा मस्त प्रिपरेशन केल्या काल तावन आज मिसेर धांवून थँक्यू सो मच थँक्यू. समेस्तांक देव बरें करूं म्हणल्या दिव्या तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी कार्याचे आखरेचे वांटाक आमी येवन पावल्या. समेस्तांनी उबे रावच्याक विनंती करता जेवणाचेर मागणे. सर्वेस्परा देवा ह्या दिसा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आमी सेवकुवेच्या जेवणाचेर तुजे आशिर्वाद मागता. हें जेवण तयार केल्ल्याचेर आनी आम्हा समेस्तांचेर तुजी आशिर्वादां मागता. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावन स्पुर्तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता. तशें आमची पथकां बोगूस आनी आमकां तालेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे संगाता स्त्रिया भितर तूं सुदैव आनी सुदैवी फॉल तुजे खुशेचें जेजू देवाचे आम पप्प्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचो. आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. पेरी सुकणी
शिस्त मोनातू नीती बाळगो पांतू आलो रे हलका नीती मुझा भडका राजली रे बोंती चिनी पिली सुकणी गेली गोटेरा संद्रेम तिळताली ती बापय तो सोकळता बाळा पैशील परगावा डोळे भर तुकास देतालो पावता पाटी करा गाऊन गाणा तुझ्या रे खाना दलैतलो पाळण्या केळैतलो आंगणा दलैतलो पाळण्या केळैतलो आंगणा आलो रे हलका नीते मुझ भडका राचली रे बोंती चिली पिली सुकणी गेली गोटेरा संद्रेम तिळताली ती आलो रे हलका नीते मुझा भडका राचली रे बोंती चिली पिली सुकणी गेली गोटेरा संद्रेम तिळताली ती विरात पाकी त्या तू असता मुझे हाती सरकीचे पडवे राखतात तुका बाळा दिसराती आलो रे हलका नीते मुझा भडका राचली रे बोंती चिली पिली सुकणी गेली गोटेरा संद्रेम तिळताली Calzamonat, Santos bola, dados caete varevana, जीव मुझो नाचता उडता, तुझे विशीं स्वप्ना बेता, काळीज मुझे मोगा, तू कसला कोंडावा, हा हा काळीज मुझे मोगा, तू कसला कोंडावा. Yo moga yo tu Tarzan mucha Yo moga yo tu
DJ Sujay. DJ Sujay. You're
दुनिया पे टंग मेरे तेवर में है तहजीब की रंगीन रंगोली जैसे हो ईद में होली मेरे जीवन की दशा थोड़ा रास्तों का नशा थोड़ी मंजिल की प्यास है बाकी सब फर्स्ट क्लास है बाकी सब फर्स्ट क्लास है बाकी सब फर्स्ट क्लास है कसम से बाकी सब फर्स्ट क्लास है डिंग डंग डिंग डिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग डंग डिंग डंग डिंग डंग 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 तेरा करो दिन गिन गिन के इंतजार आजा पिया ये बहार तेरा करो दिन गिन गिन के इंतजार आजा पिया ये बहार डिंग डंग डिंग डिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग डंग डिंग डंग डिंग डंग डंग अरे गिनगिनियाच तेरी मैं ताजा करता तू रोक न पावा अखियां बच्चों गम दियां बरसाता तू अरे गिनगिनियाच तेरी मैं ताजा करता तू रोक न पावा अखियां बच्चों गम दियां बरसाता तू Monica Bellucci, Yerangi Bandaji, Katale Kondole Konsona me Bandaji. Bellucci, Edika Energy, Tale Shito Konsura Kali Kunachi. Patale Kalse Kumbadi, Kamine Langu Karume. Kala Ra Kondole Biledi, Sarona Tota Sweet Agume. Monica, I can't love you more, baby, Monica, get your Monica, love you more, baby, Monica, get your एक झेडू वाजल्या तारा भेटले माटवांत एका काजारा दोघांय आम्ही फुल्ल नाचताना डीजे बँडाचे बैला वाजताना तुझे गाल सोबीत बेकार सोबीत बोलून सले रावतीत नीट तू पाशार जाताना क्यूट स्माइल दिताना माझे रेगला कण्ण निंदा मित बायम्मा बायम्मा Put your hands up in the air and dance ma Bayamma, Bayamma Tunsu mujhe baila Bayamma Bayamma, Bayamma Put your hands up in the air and dance ma Bayamma, Bayamma Iya yanna baila Bayamma I'll be yours, will you be mine? What? किते करताय रे साइन तोळे मरताय मो कित्या कशे सरबेलाय यान तू वेलाइन वरबट आइन my love for you'll never decline We sorry all right fine जोड़ी combine I can be your Valentine तुझे गाल सोबीत बेकार सोबीत बोलून सले रावतीत नीट तू पाशार
करताना क्यूट स्माइल देताना माझे रेगला कंड निन्ना मिळते बायम्मा बायम्मा Put your hands up in the air and dance ma Bayamma Bayamma Unsumuche baila Bayamma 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 Put your hands up in the air and dance ma Bayamma Bayamma Iya yenna baila Bayamma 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 Put your hands up in the air and dance ma Bayamma Bayamma You're my lovely baila Bayamma You're out of your mind. तुझ्या खातीर रायलो जायला तावन भायर म्हाका देखताना तूं सांगताय गोड बाय Oh, stop with your नखरे म्हज्या दांतल्याक सांगीन रे Stop eating my brain, don't show me your face again. I keep running back to you खोटो म्हाका मारून मारून घरा धाडटाय तूं तुज्या मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं I keep running back to you I keep running back to you खोटो म्हाका मारून मारून घरा धाडटाय तूं तुज्या मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं I keep running back to you Oh, I've heard 1,000 stories of what they think you're like, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I never belong. 'Cause you're a good, good father. That's who you are. That's who you